2025 जुबले वर्साचे जून 13 शुक्रारा केरेकट्टेंतल्या सांत आंतोनीच्या पुणशेतांत व्हडा दबाज्यान संभ्रमूंक आसचे असर्यांगार सांत आंतोनीचे वार्षिक महापरबेक हांव बाप सुनील वेगस पुणशेताचो रेक्टर तुमकां सोमेस्तांक मोगाची ओवळीक दिता। त्या दिसा सकाळीं 10:30 वरार उडुपी दियेसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दियेसीसीचो सार्वजनीक संपर्क अधिकारी मनादीक बाप वीरेश मोरस कन्नड भाशेंत एवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो। त्या दिसा सर्वांक दोनपारांच्या जेवणांची मांडावळ आसतली। येया जुबलेवाच्या ह्या वर्सा बरवर्षाची यात्रिकां जावन पुणशेताची भेट करा आनी पुण जोडा। जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन म्हाज्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 वडल्यान म्हणात जेजू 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 ओ पवित्र नांव तें जेजू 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 ओ सत्यवंत नांव तें जेजू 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 वैमगाळ भावांनो आनी भयणींनो सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आजार आसो जेजू हे घडये म्हाका तुका जण एकल्याक ताच्या गोपांत आपोवन आसा तसो मधुर ताळो तो आमच्या कुडीच्या कानांक आयकना पूण आमच्या काळजांच्या कानांक आयकता आनी तो ताळो तसो ताळो जो ताळो 2000 वर्सां आदी तो ह्या संवसारांत
मनीस जावन असताना त्या लोकांक आयकूंक मेळिल्लो तो सुताळो मगळ भावांनी बेनिनो या जेजुतांत या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजुतांत अजून म्हाका तुका जण एकल्याक आयकूंक मेळटा कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी येया कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी येया आज मकाळ बाबान आनी भयणींनो आमी वर्षीक चिंतना घेवन हांगासर आसा एके वाटेन देवान आमकां केल्ले उपकार जायते आसात आनी त्या देखून देवाक आमी दिनवाशी काळजान अर्गां दिता आनी ताच्या सांगाता आमच्या काळजांत दूख आसा आमच्या मनांत आखांत आसा आमच्या काळजा मनांत बेजाराय जायते पावटी आमकां येता मगळ बाबान आनी भयणीनो समस्यांनी आमचें जिवीत रेबोड घाल्लेलें आसता वय हे सगळें आज हाडून आमी हांगासर आयल्या कित्याक हो ताळो आमच्या काळजाच्या कानांत तावन आमी आयकल्लो आसा कश्टांतल्यानो वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी येया म्हणून आमचें सगळें वजन घेवन मोतीचें वजन जावं पुरो आमच्या कुडीचें वजन जावं पुरो मगळ बाबान आनी भयणीनो तें घेवन आमी हांगासर आसा आनी हो जेजू आमकां आज बसयता आनी आमी जाणाव ही जावन आसा मनशांची बसवणी न्हय एके घडयेक बसवणी करून दुसरे घडयेक संदर्भ येता आसतना बदलूंची बसवणी न्हय मनशान करच्या तसली बसवणी न्हय मगळ बाबान आनी भयणीनो ही आमच्या देवाची बसवणी जो देव आसा ताच्या बसवण्यांक सदांच विश्वासी ताच्या बसवण्यांक तो केदेंच सुखाना आनी ती बसवणी आसा हांव तुमकां विशेव दितलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांव तुमकां विशेव दितलो जो विशेव आमकां गरज आसा मगळ बाबान आनी भयणीनो या देवाक या जेजूक जाका आमची काळजां आमची मनां संपूर्ण रितीन कळीत आसात ती कितें आमकां गरज आसा तें ताका कळीत आसा जो विशेव आमकां गरज आसा तो ताका कळीत आसा आनी तो विशेव मगळ बाबान आनी भयणीनो आज जेजू आमकां दिता आनी खंडीत जावन ताच्या बसवण्यांक तो विश्वासी तर मगळ बाबान आनी भयणीनो आमची दूख घेवन आमची खंत घेवन आमची बेसाराय घेवन आमचो आकांत घेवन आमी आमकांच ताच्या वेंगेंत घालया आमकांच ताच्या वेंगेंत घालया आमची राटावळ आमची खंत जें कितें आमकां विरारे करता तें सगळें बगलेक दवरून आमी आमकांच ताच्या वेंगेंत घालया आनी आमच्या देवाक आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया चिन्येन कंगल जाताना खंती दुखीन बुडताना सौम्यांक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जिणेन कंगल जाताना खंती दुखीन बुडताना सौम्यांक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जेजू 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 जेजू
Gesù, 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 Gesù. Mogal bawanane beneno Antiochaso Saint Ignatius of Antioch तो अशें म्हणटा म्हाका ह्या संवसारांतले सर्व राजां दिल्या रे ती म्हाका नाका कित्याक म्हजें ध्यान म्हजें मन ह्या संवसाराच्या राजांचेर हांवें घालूंक ना म्हजें सगळें मन म्हजें ध्यान कोणांतय आसा गे म्हळ्यार म्हजे खातीर जीव दिल्ल्या त्या जेजूचेर आसा आनी त्या देखून ह्या जेजूक सांडून दुसरी खंयची आस्त खंयचेय राज हांव आपणावंक तयार ना ह्या जेजूक म्हजें जिवीतच हांव दितां ह्या जेजू खातीर मरोंक सयत हांव तयार आसां तें म्हजें मरतें भाग म्हणून हांव लेखतां वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या जेजूचो तो परिपूर्ण मोग सांत इग्नेशियसाक कळीत जालो आनी त्या देखून ताचें सगळें मन ताचें सगळें ध्यान ह्या जेजूक ताणें दिलें ताचें जिवीत देवाक तें समर्पिलें जेन्ना मगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमचें जिवीत देवाक समर्पिल्लें आमी करता तेन्ना तें आमचें जिवीत शाबीत उरता तेन्ना आमचें जिवीत सोबीत रितीन तें वाडटा तें फुलता कित्याक म्हळ्यार ह्या देवातांक जीव येता ह्या देवातांक जिवीत येता ह्या देवातांक सखत येता ह्या देवातय बावलेलें फुलता ह्या देवातय मरण पावलेलें जीव घेता ह्या देवातय होगडायलेलें सगळें परत मेळटा तर मगाळ भावांनो आनी भयणींनो एक घडीभर आमचें मन आमचें ध्यान आमचे बसत जीव दिल्ल्या ह्या देवातय आमी घालया आमचें जिवितांतली हर एक घडी आमच्या जिवितांत आमी करचें हर एक काम ह्या जिवितांत आमकां आसची व्हड जबाबदारी ह्या जिवितांत आमकां आसची सपनां ह्या जिवितांत आमकां आसच्यो आकांक्षा ह्या जिवितांत आमी काण घेवंक आसचे निर्धार ह्या जिवितांत आमी मेळोवंक आसच्या त्या मनशांक आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या मलगड्यांक आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या आमच्या तरणाट्यांक आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या त्या पिडेस्तांक आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एका सांद्याक आमच्या शेजाऱ्यांक आनी चड करून ज्या कोणातान आमी पयस आसा कोण आमचे दुस्मान कशे आसात तांकां सगळ्यांक ह्या समयांक समर्पण दिवया वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या जेजूतांव आदार वाडोवन येता आसतना ह्या जेजूतांव सकत वाडोवन येता आसतना हांवें येदोळूच सांगलेल्या प्रमाणे सगळें बरें जाता सगळें जीव घेता त्या देखून ह्याच बरोबरशान आमकांच आनी जें कितें आमचें आसा तें सर्वस्व ह्या समयांक आमी समर्पण दिवया आनी गावया मुझे पासोत मेलोय तू म्हजो बरो कवळी तू सदांच म्हाका राखताय तू गरज म्हजो सोमी तू
चे पासोत मेलोय तूं म्हजो बरो कवळी तूं सदांच म्हाका राखय तूं खरोच म्हजो सोमी तूं जेजू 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 हालेलुया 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 येशू जेजू क्रिस्ता आयच्या दिसा तुजो उलो काळजाच्या कानांनी आयकून हांगासर तुजे तावनो विशय घेवंक आयिल्ल्या ह्या सगळ्यांक ताणें आशिल्लो विशय तांच्या काळजांत तांच्या मनांत तांच्या कुटुंबांत तांच्या सेसमारा तांच्या वावरा जाग्यार तांच्या भुरग्यांतय तांच्या पिडेस्तांतय तांच्या युवा जाणांतय विविध रितीच्या कश्टांत असलेल्यांतय विविध रितीच्या समस्यांनी असलेल्यांतय कितें विशयाची गरज आसा जो विशय तुजे तावन येता जो विशय तूं मात्र दिवंक शकताय तो विशय तांकां दिवन तांचे जिवीत नंदन कर तांचे जिवीत बरें कर ह्या जिवितांत ताणें आशेवची तांकां गरज आसची सरियेक सवकासाय तूं दी म्हणून हे जेजू तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सम्या जेजू होगळाप तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सम्या जेजू जय जय तुका सम्या जेजू वंदन तुका सम्या जेजू आराधना तुका सम्या जेजू महिमा तुका सम्या जेजू हालेलुया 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 आमी समेस्तां उबे रावया मगळ भावांनो आनी भयणींनो जुवांचे सुवार्थेंत 20व्या अवस्वरांत 19 वळीतांक आमी जेजून ताच्या शिसांक ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत दिश्टीक पडचें तें घडीत वाचता आनी थंयसर जेजू शिसा मदेगात येवन रावता आनी म्हणटा शांती तुमकां शांती तुमकां ही शांती तांकां दिता तो उपरांत तो कितें करता इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें आनी सोम्यांक देखतस शीस संतोषान भरलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सोमी मगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमचे मदें आसा म्हणली गजाल आमकां संतोषाची आमकां आनंदाची आमकां धैर्याची आनी तस सोमी शिसा मदें येवन रावलेलो आज ह्या उंड्या रुपार आमच्या मदें आसा
आमी संतोष पावोंक जाय, उल्हास पावोंक जाय, आनंद पावोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार मगाळ बाबन आनी बेनिनो, हो सोमी आसतना आमच्या आकांत खंयचेय आसूं, त्या आकांता वरवीं आमकां कितेंच अवघड जायना, अनवार येना. आमचे समस्या कितलेय आसूं, ते समस्ये आमकां कितेंच करूंक शकनात. आमच्या बोवारी दुस्मान कितलेय आसूं, आमकां वायट मागचें जावंक पुरो, आमची उदरगती सोंसिनातलेले जावंक पुरो, तसले व्यक्ती आसात, कोणी जावंक पुरो. ह्या सोम्यान आमकां दिवची ती शांती, सोम्यान आमकां दिवचो तो मोग, सोम्यान आमकां दिवचें तें रक्षण, ह्या खंयच्याय वरवीं आमकां मेळनासतना रावना. ह्या सर्वा मदें देव आमचो सोमी आमकां राखता. त्या देखून शिस संतोशान भरतात, संतोशान भरतात. परत्यांचे सुद्दां तांकां म्हणटा, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हणलें, घेया पवित्र आत्म्यांक, घेया पवित्र आत्म्यांक. पळय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, स्वास हिब्रू भाशेंत रुहक म्हणटात, परत ग्रेक भाशेंत न्यूमा म्हणटात. तो स्वास तो सोडता. उत्पत्ती पुस्तकांत स्वास आसलो आनी त्या स्वासा वरवीं सगळें, त्या पवित्र आत्म्या वरवीं, त्या त्रिएक देवा वरवीं सगळें अस्तित्वाक आयिल्लें तें आमी वाचता. आनी हांगासर परत तसो स्वास जेजू तांकां दिता. आनी ह्या मुखांतर परत मगाळ बाबान आनी बेनिनो, जेजू कितें करता की म्हळ्यार जी बसावणी ताणें केल्ली आसा पळया, हांव तुमकां पवित्र आत्म्या धाडटलो, मजत दाराक दितलो म्हणून, आनी ती बसावणी आज हांगासर जेजू संपूर्ण करता. आनी परत आमकां एक साक्ष तें कितें म्हळ्यार जी बसावणी देवान केल्या मगाळ बाबान आनी बेनिनो, ती बसावणी तो पाळटा. त्या बसावण्यान तावन तो बिगड वचना, त्या बसावण्याक तो सुकाना. आनी परत त्या पवित्र आत्म्यांक तो कित्याक दिता, कित्याक दिता की म्हळ्यार ताचें कारण तो आमकां सांगता. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. बापान कित्याक धाडलें, बापान कित्याक धाडलें? जेजूक ताजो मोग संवसाराक कळीत करच्या खातीर, बरी खबर दिवचे खातीर, बरी खबर व्हरून वेची मनशां आमी जावचे खातीर न्ही, आनी एकल्याक पाड खबर दिवचे मनशां मगाळ बाबान आनी बेनिनो, बदलाक आनी एकल्याक बरी खबर दिवचे मनशां, आनी एकल्याक मोग दिवचे मनशां, ती जावचे खातीर आमकां धाडलां. त्या कारणा खातीरच मोग देवान ह्या जेजूक धाडिल्लें, पतक्यां खातीर, पतक्यांक सर्गराजाक हाडचे खातीर. आनी जेजू म्हणटा, जसो बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. ह्या संवसारांत तुमी आसूंक जाय, उरोवंक जाय. आनी मगाळ बाबान आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जेजूचें मिसांव आमी करच्या खातीर आमकां धाडलां. तें आमच्या उडासांत आमी दवरूंक जाय, विसरोवचें न्हय. आनी मगाळ बाबान आनी भयणीनो, हे मिसांव आमी करता आसतना आमकां त्या पवित्र आत्म्याची सखत गरज आसा म्हणून त्या जेजूक कळीत आसलें. आनी त्या देखून जेजून शिसांक कितें म्हणलें गे म्हळ्यार, दंततांची कृत्यां पुस्तकांत आमी वाचता, तुमी वयर तावन येवचे सक्त्यंत बळवंत जायसर तुमी जेरुसलेमांतच रावा, ताचे उपरांत तुमी सगळ्या संवसारार वचा. तो तांकां कितें करता, त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसाक तो तयार करता. पेंतेकोस्ताच्या दिसाक राखून रावोंक तो आपयता. पवित्र आत्म्यान भरच्याक तांणी तो राखोवंक तांकां आपयता. त्या पवित्र आत्मे सक्तेन ते बळवंत जातात. त्या पवित्र आत्मे सक्तेन मगाळ बाबान बेनिनो आमी बळवंत जाता. वय ह्या संवसारांत द्वेश बरोवन गेल्ल्या संवसारांत, मोसोर बरोवन गेल्ल्या संवसारांत, एकल्याचें बरेंपण पळोवंक तांकां नातलेलीं मनशां आसलेल्या संवसारांत आमी बरेंपण वांडचें, बरेंपण दिवचें, बरेंपण वमचें, आनी एकल्याक मोग दिवचो, आनी एकल्याचेर स्वताचो उजवाड फांकोवचो, हें मिसांव आमच्या सक्तेन आमकां करूंक जायना. कश्टांचें मिसांव तें.
एक पुटी ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿನ ಸಂಗಲೆ ಆಸ ದ್ವೇಷದ ಮಾರುಕಟ್ಟೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯ ಅಂಗಡಿಯನ್ನು ತೆರೆಯಬೇಕು ಮನೋ ನಂಗೆ ದ್ವೇಷದ ಮಾರುಕಟ್ಟೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯ अंगडी ते आमचे मिसांव मगळ भवनाने बेनिनो ते आमचे मिसांव निजायक आमचे मिसांव ते द्वेषाच्या उजाक द्वेष घालचे मिसांव आमचे न्हय त्या देखून असले मिसांव करूंक आमच्या घरांत जावंक पुरो घरांत हांवूच एका कुस्टोंच्या दादल्या समोर करचें सुलभयेचें न्हय या एकली बायल एकल्या दादल्याक कश्टिता जाल्यार त्या दादल्यान त्या बायले समोर करचें सुलभयेचें न्हय शेजारची तुका दीस रात कश्टिता जाल्यार तांचो मोग करचें सुलभयेचें न्हय तें तुजे सक्तेन जायना तुजे सक्तेन कितें जाता तूं एक गाळ मरता आसतना आनी 4 गाळी तूं दिताय तें आमच्या सक्तेन जावचें तितलेंच आमच्या सक्तेन नासच जावचें पूण देवाच्या सक्तेन मगाळ भवनान बेनिनो आमकां ದ್ವೇಷದ ಮಾರುಕಟ್ಟೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯ ಅಂಗಡಿ ತೆರೆಯಲು ಸಾಧ್ಯವಾಗುತ್ತದೆ तो पवित्रात्मो हे रितीन आमकां आदार दिता आमचे मिसांव करूंक जे मिसांव तो घेवन आयिल्लो तेंच मिसांव मुखारसून व्हरूंक ह्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमकां गरज आसा एक घडीक भर मगाळ भवनान बेनिनो जेजूचे मिसांव सोलून व्हरचे मनशां आमकां कर म्हूण त्या पवित्र आत्म्याची ससाय त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया आमच्या दोळ्यां आमी दंप्या काळीज मुझे तानेलां तुका मन मुझे आशेलां तुका ये तूं दुनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक अरण्यांत त्या सिनाय पर्वतार तूं देंवून आयलोय हे पवित्र आत्म्या उज्या रुपी तूं सिनाय पर्वतार देंवून आयिल्लो उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा त्याच उज्या रुपांत तूं देंवून आयिल्लोय त्या शिसांक सक्तेन भरच्याक तर आतां आमचे मदें तूं देंवून ये आमकांय नवी इस्रायल प्रजा करच्याक आमकांय ते सक्तेन भरून जेजूची शुभ वार्ता परगट करची मनशां आमकां करच्याक काळीज मुझे तानेलां तुका मन मुझे आशेलां तुका काळीज मुझे तानेलां तुका मन मुझे आशेलां तुका ये तूं दुनिया ये तूं सोम्या म्हणा ये तूं दुनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका तूं सर्गीच्या सुखा काळीज मुझे तानेलां तुका मन मुझे आशेलां तुका काळीज मुझे तानेलां तुका मन मुझे आशेलां तुका ये तूं दुनिया ये तूं सोम्या म्हणा ये तूं दुनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका
सर्गीच्या सुखा मगळ पवन आणि बेनिनो अरण्यांत देवान इस्रायल परजेक तानल्या वेळार कटपातान उदक दिले जेजू जावन आसा जर त्या समार्याच्या स्त्रिये लागे बोलावन ताणें सांगलें आसा मुझे थंय आसा आत्मीक उदक आत्मीक जर आनी जी कोण ह्या जरींतलें पियेतात ती परत तान येवची नांत पळय मगाळ बाबान आनी बेनीनो जेजून दिवची जर म्हळ्यार ती पवित्र आत्म्याची जर ताचे उपरांत ह्या संवसारीक खंयच्याय संगतीक आमी तान येवची नांव पळय मगाळ बाबान आनी बेनीनो ह्या पवित्र आत्म्याची आमकां गरज आसा चड आनी चड आमी सर्गेच्या राजाक तान येवंक सर्गेच्या राजाच्या संगतीक आमी बोलोवंक ओ पवित्र आत्मो ही तान आमकां आमची बागयता आनी त्या सर्गेच्या राजाक आमकां समेस्तांक पावयता तर ह्या संवसारांतले वेगळे सरता आसतना त्या सर्गेच्या राजाक पावोवच्या त्या आत्म्याक आमचे तें आमी आपोवया अरण्यांत तुवें मनाका वयले कडपातान तुवें उदक वाळयले अरण्यांत तुवें मनाका वयले कडपातान तुवें उदक वाळयले तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या दिपळ म्हज्या भुकेल्या काळजा दिपळ म्हज्या भुकेल्या काळजा काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका ये तू धन्या ये तू सौम्या ये तू धन्या ये तू सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा मगाळ बाबान आनी बेनीनो पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मो उज्यांच्या जिबाच्या रुपार देवलो न्ही गे कित्या खातीर तो परव्या रुपार येवंक ना आता जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना या जेजू स्नान घेता आसतना जॉर्दान न्हंयत तो खंयच्या रुपार आयिल्लो परव्याच्या रुपार आयिल्लो न्ही गे आता पेंतेकोस्ताच्या दिसा कित्याक तो उज्या रुपार आयिल्लो कित्याक उज्या रुपार आयिल्लो कित्याक म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बेनीनो आमी पोरण्या सोल्ल्याक गेल्या जाल्यार सिनाय पर्वतार मोइजे त्या सिनाय पर्वताक सोडलो आनी थंयसर तो देवा लागीं उलयलो ताचे उपरांत घरा वचून तुमकां पुरसत आसतना तो एक अध्याय वाचूंक प्रयत्न करा आनी तो वळते दुवर येता झगडान येता गडगडा येता आनी थंयसर एक वाक्य बरयलां कित्याक म्हळ्यार देव उज्या रुपार देवलो आनी हांगासर पवित्र आत्मोय उज्या रुपार येता सांगूंक कित्याक म्हळ्यार थंयसर देवलोलो तो देव हांवच म्हणून दाखोवन दिवच्या आनी पवित्र आत्म्यांचेय देवपण ह्या मुखांतर उगडापें जाता आनी थंयसर मगाळ बाबान आनी बेनीनो त्या सिनाय पर्वताच्या हुजीर समोर एक नवी इस्रायल पर्जा ते अस्तित्वाक आयले कित्याक म्हळ्यार थंयसर सल्लो केल्लो देवान इस्रायल पर्जे कडेन आनी हांगासर पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी सल्लो बरयता
देवाचे उपदेश बरयता आनी त्या वरवीं कितें जाता की म्हळ्यार त्या पेंतकोस्ताच्या संदर्भार थंयसर नवी पवित्र सभा अस्तित्वाक येता आनी त्या देखून पेंतकोस्ताच्या दिसाक आमी कितें म्हणटा पवित्र सभेची जल्माची परब म्हणून आपयता आनी त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो तस देव पवित्र आत्मो आमचे थंय येता आसतना आमी ताच्या सल्ल्याची परजा जाता ताच्या सल्ल्याक विश्वास रावोंक हो पवित्र आत्मो आमकां आधार दिता या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमच्या अविश्वासपण पयस करणं आमच्या पाताक पयस करणं त्या सल्ल्याक विश्वास रावोंक आमकां जाता सल्ल्याचे परजा हो पवित्र आत्मो आमकां करता त्या देखून आमकां समेस्तांक या पवित्र आत्म्यान सल्ल्याची परजा करच्याक विश्वासी परजा करच्याक ताणें आमकां आधार दिवच्याक ताणें आमचे ते आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांत आमच्या युवा जाणांत हर एकल्यांत येवच्याक आमी मागया पर्वता देवोन तूं आयलोय जळत्या बोल्यातां तूं उलयलोय सिनाय पर्वता देवोन तूं आयलोय जळच्या बोल्यातां तूं उलयलोय म्हजे लागीं उलयल्या पवित्रत्म्या म्हजे लागीं उलयल्या पवित्रत्म्या उतरां तुज्या भर म्हज्या मनांत उतरां तुज्या भर म्हज्या मनांत काळीज म्हजें ताणेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका काळीज म्हजें ताणेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका ये तूं धन्या ये तूं सौम्या ये तूं धन्या ये तूं सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका अर्गां तुका सुम्या जेजू भोगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू भोगलाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी ओळ 13 तुमी पृथ्वेचें मीठ जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसाण दिवची भायर उडोवंक आनी पांयां तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो तुमकां मिठाचो उपयोग कितें म्हूण कळीत आसा गे कळीत आसा गे मीठ आनी मिठाचो उपयोग कितें गे म्हणून आमी
पवित्र पुस्तकाच्या उतरात हांवूच समजून घेवया. आमकां कळीत आसा तर पवित्र पुस्तक जें कितें आमकां कळीत आसा पळय, आमकां समजलां तेंच सांगता, दुसरें खंयचेंय सांगना. आतां जॉबाचो पुस्तक तुमी काडलो जाल्यार 6व्या अवस्वरांत 6वे वळींत थंयसर अशें बरयलां, आळणी खाण मिठाविणे कव्येत. एक सवाल थंयसर घाला, आळणी खाण मिठाविणे कव्येत. कव्येत गे आन्सर कितें? आन्सर कितें गे म्हळ्यार खावंक जायना. खावंक जायना, तितलें खावंक जायना, तें रुसाना न्हय गे. आळणी खाण रुसाना. त्या देखून मिठाचो एक शेगूण कितें गे म्हळ्यार नुस्त्याक रूस दिवचो शेगूण. आमकां तें नुस्तें खावंक, साकोवंक, मस्त जेवंक, पोट भरून जेवंक आमकां कुमो करता न्हय गे. आतां जर मिठाचो तो गूण गेलो जाल्यार, मिठाचो तो गूण गेलो जाल्यार कितें जाता? मीठ उपकाराक पडटा गे? पडना. बदलाक तें मीठ कित्याक उपयोग जाता गे म्हळ्यार जेजू म्हणटा पांयां तळां मस्तूंक आनी उडोवंक जालें. मुखार भावान आनी भयणीनो, एक सवाल तुमकां हांव विचारतां. मीठ आळणी जाता गे, येदोळ वरेग आळणी जाल्लें मीठ म्हळ्यार चप्पे मीठ तुमी पळयलां गे? कोणे तरी पळयलां गे? कोणी तरी म्हाका हाण दितात गे? तुमकां एक चॅलेंज. आं ना न्ही गे. तशें म्हणटा आसतना म्हाका भावान आनी भयणीनो, आमी अशें म्हणयत, एक मीठ नीज मीठ जाल्यार, खरें मीठ जाल्यार तें बिलकुल आळणी जायना. ह्या चप्पे तें जायना, उपकाराक तें पडना. देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो, आमी हांगासर म्हणयत कितें गे म्हळ्यार जेजू अशें म्हणटा आसतना मीठच जर आळणी जालें तर कित्याक तें उपकारता म्हणटा आसतना निजाय की जेजू हांगासर आमी नुस्त्याक उपयोग करच्या मिठा विशांत उलयना. बदलाक दुसऱ्याच एका रितीच्या मिठा विशांत तो उलयता. आनी गुंडायेचें एक सत आमकां समेस्तांक कळीत करच्या उद्देशान तो हे रितीन उलयता. एका अर्थान म्हाका भावान आनी भयणीनो, शिसांचें आपोवणें कितें गे म्हळ्यार तांकां रूस घालूंक ताणें आपयलां. संवसाराक रूस दिवचे खातीर आपयलां. आमी मीठ जाय आमच्या जिणये मुखांत आमच्या जिणयेक रूस मेळाचें. जर ती रूस मेळना जाल्यार आमचें जिवीत जेजूच्या शिसांचें जिवीत उपकाराक पडनातलें जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जर म्हाका बाबान भयणी तुज्या जिणयेंत तुवें कोणायचें जिवीत रूसचें करूं नाय जाल्यार, करिनाय जाल्यार जेजूचो शिस जावन तुजें जिवीत उपकाराक पडनातलें जाता. उपकाराक पडनातलें जाता. तो एक अर्थ. गुंडायेचो अर्थ आनी एक आसा आनी तें आमी पोरण्या सोल्ल्यांत पळोवयात. पोरण्या सोल्ल्यांत कितें करतले म्हळ्यार देवाळांत बेटोवच्या सॅक्रिफिसाक मीठ उपयोग करतले. सॅक्रिफिसाक मीठ उपयोग करतले. आतां लेविताचो पुस्तक तुमी काडलो जाल्यार लेविटिकस चॅप्टर 2 वर्सेस 13 थंयसर अशें म्हणटा, हर एक अनबली मिठान बरसून बेटोवची. पळया, what does it say? हर एक अनबली मीठ बरसून बेटोवची. खंयचीच अनबली तुमच्या देवाच्या सोल्ल्याच्या मिठा विणे केदेंच बेटोवची न्हय.
पळया सॅक्रिफिसाचो एक वांटो जावन आसलो मीठ सॅक्रिफिसाचो अन्न बलिचो एक वांटो अन्न बली म्हळ्यार कालें अन्न म्हळ्यार कालें अन्न न्ही गे अन्न बली म्हळ्यार सिरियल ऑफरींग या आमी म्हणयत कितें म्हळ्यार उंडो आनी त्या वेळार उंड्या आनी वायनाचोवे देवाक पोरण्यासोल्ल्यान ती बली भेटोवन आसले आनी ताका अन्न बली थंयसर म्हणून नांव आसा त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो अन्न बली तें कितें म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तें एक देवासोवे वांटून घेवचें एक जेवण ती बली कितें देवासोवे मनशान देवासोवे वांटून घेवच्या एका जेवणाचो एक तो गुर्त सोल्ल्याचो एक गुर्त देवाने मनशा मदें जावच्या सोल्ल्याचो एक गुर्त तें जेवण आनी त्या खातीर आमी पळयता गणन पुस्तक तुमी काडलें जाल्यार चॅप्टर 18 वर्स 9 थंयसर मिठाचो सोल्लो म्हणून नांव आसा कितें नांव आसा मिठाचो सोल्लो पळया परत मिठाचो मीठ म्हळ्यार शब्दाचो थंयसर प्रयोग केल्लो आसा आनी त्या देखून आमी पळयता मोगाळ भावना भिनून ही बली भेटोवंक मीठ अति अवश्य या अति गरजेचें एका लेकार मीठ कितें म्हळ्यार मीठ म्हळ्यार एक सॅक्रिफीस देवाक भेटोवचो सॅक्रिफीस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां जेजू तुमी पृथ्वीचें मीठ म्हणटा आसतना कितें सांगूंक आशेता कितें सांगूंक तो आशेता कितें सांगूंक आशेता तें रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत सांब पावल म्हणटा तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार तुमी तुमकांच एक जिवें बलिदान कशें देवाक भेटयात जिवें बलिदान कशें त्या देखून मीठ बलिदाना वेळार उपयोग करतात न्ही बलिदाना सोवें तें मीठ भेटयतात मीठ ही एक बलिदान जाता त्या देखून तुमी पृथ्वेचें मीठ म्हणटा आसतना जेजू आमकां कितें करूंक सांगता की म्हळ्यार आमी आमकांच देवाक एक सुवादीक बलिदान जावन भेटोवच्याक आमकां आपोवणें दिता आमचें जिवीत कशें जावंक जाय सॅक्रिफिसान भरलेलें जिवीत जावंक जाय हें मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां करूंक ह्या मुखांत्र जेजू आमकां आपयता आनी त्या देखून आमी कितें करूंक आसा आमी हेरांक रूस दिवन कितें करूंक आसा की म्हळ्यार सगळ्या संवसाराच्या सल्वासावां खातीर आमी वावरूंक आसा आनी सगळो संवसार एक सुवासीक बलिदान कशें आमी देवाक लागीं हाडूंक आसा तें आमचें मिसांव जर मोगाळ भावान आनी भयणीन आमी पळयता रूस दिवचें मीठ आमी लागीं करता न्ही गे रूस दिवंक सकत नातले जर मीठ रूस दिवंक सकत आसचे सकत होगडायता तवळ तें मीठ आमी पांयां तळा मस्तूंक उपयोग करता तशेंच मोगाळ भावान आनी भयणीनो केदाळा आमी रूस दिवची संवसाराक रूस दिवची मनशां जाता तवळ कितें जाता की म्हळ्यार हेर मनशां हेर धर्मांचे मनशां जावं पुरो देवातान पयस पावलेले मनशां जावं पुरो तीं कितें जातात आमकां लागीं करतात ही रूस तांकां साकोवन आमचो सोमी कितलो स्वादीक कितलो रुचीक म्हणून आमी तांकां सांगचें आमी रूस दिवची जावन देवाची रूस तांकां वांटची आनी ह्या मुखांतर कितें करचें जाता तितल्या जाणांक ह्या सोम्या सरशी हाडूंक ह्या देवा सरशी हाडूंक तांकां सोमेस्तांक त्या देवाक कानीक कशें आमी भेटोवच्या खातीर आमी आमचे प्रयत्न करूंक आमकां हें आपोवणें आसा त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेन्ना आमी जावन अविश्वासी जाता आमी जावन देवाच्या सल्ल्याक विरोध करता आमी जावन पाताक आमी करता तवळ मोगाळ भावान आनी भयणीन आमी कितें जाता आमी आळणी जाल्लें मीठ जाता
हाडलें जाल्यार मीठ जाता तें आपोवणें आमचें न्हय बदलाक पयल्यान पयलें आमी देवाच्या सल्ल्याक विश्वास रावन मोग करून उजवाड दिवन शांती पासारचे मनशां आमी जावन पेल्याच्या गरजा पेल्याच्या सेवेक पावचे मनशां जावन पेल्याचें जिवीत रुचीक करचें मनशां जावन आमी जियेत आसतना कितें जाता वय आमकां हो संवसार पवित्र करूंक जाता ह्या संवसाराक देवाक लागीं हाडूंक जाता पृथ्वेचें मीठ म्हळ्यार हें मोगाळ भावान आनी भयणीनो पृथ्वेचें मीठ जावचें म्हळ्यार हें वय आमी आमकांच एक सुवास एक बलिदान कशें देवाक पयल्यान पयलें भेटोवचें ह्या मुखांतर हेरांक सकटांक आमी लागीं हाडचें आनी आमच्या मुखांतर हेर समेस्त आनी सगळ्या संवसारान देवाक एक बलिदान जावच्याक आमी सदांच आमचें प्रयत्न करचें हें संवसाराचें मीठ आमी जावचे खातीर तसो जेजू आमकां आधार दिवं दी कृपा दिवं दी आमकां सक्तेन बरोवन दी म्हणून आमी मागया अर्गान तुका सुमयान जेजू होगलाप तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू जय जय तुका सुमयान जेजू वंदितां तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू हालेलुया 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 एक घडी भर मोगाळ पवन आनी भयणीनो आमच्या समया समोर आमी रावया आमच्या दोळ्यां आमी धांपया रोस दिवची मनशां जावन जियोवच्याक आमकां जण एकल्याक आपयलेलें आसा तर ह्या आमच्या सोम्यां बरें सोम्यान कशें ह्या सगळ्या पृथ्वेक रोस दिली की बापाचो मोग ताच्या उतरां करण्यांनी दाखोवन जायत्या जाणांक ताणें देवा सरशें ओडलें गे तशेंच अखेरेक आख्या संवसारा खातीर ताच्या जिवाचें बलिदान भेटोवन कशें ह्या संवसारा खातीर ताणें आपलो जीव दिलो गे तशेंच आमी आमच्या उतरां करण्यांनी देवाच्या मोगाची रूसवानची मनशां आमी जावं जाता तितल्या जाणांक देवा सरशें हाडूंक आमकां गरज आसची सकत दी गरज अशें मोवाळाय आमच्या काळजांत घाल गरज असो मोग आमच्या काळजांत घाल पेला तें खरो मोग आमच्या तें घाल म्हणून ह्या देवा लागीं आमी मागया पेल्याक भुगसूंची कृपा आमी मागया जायते फावटी हेरांनी आमकां भुगसूंक जाय म्हणून आमी आशेता पूण आमी हेरांक भुगसूंचे सर्ती येता आसतना जायते फावटी आमी फाटीं सरता देवाच्या काकुळतीची रूस आमच्या बोगसाण्या मुखांतर आमी दिवंक आसा आनी अशें जायत्या पातक्यांक आमच्या बोगसाण्या मुखांत आमी लागीं हाडूंक आसा हेरांक भुगसूंची व्यक्ती आमकां कर म्हणून ह्या जेजू लागीं आमी मौनपणी मागया ह्या गरजां सवय इतर गरजां खातीर मागोवंक आमी हांगासर आयल्या हो सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांतली निराशा पयस करचो देव ज्या कोणाचें जिवीत छप्पें जालां तें जिवीत रुचीचें करचो देव ज्या कोणाचें जिवीत कश्टांचें जालां तांचें जिवीत सुखाचें करचो देव तर ह्या जेजू समोर जे कितें आमचे कश्ट आसात जे कितें आमची निराशा आसा जे कितें आमचे समस्या आसात वळवळे आसात ते सगळे आमी सांगया आमच्या खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसां पेल्या खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसां जायत्या जाणांनी तांचे खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा तांचे खातीर आमी मागोवंक आसां जायते इरादे घेवन ह्या पंतळार आमी आसां त्या सर गरजांनी आमकां आमचो जेजू सुमी देव पावोवन दी म्हणून आमी मागया
ह्या हप्त्यांत परवांच्या शुक्रारा दिसा दाबाचेक परब संभ्रमचे आसा. हे दिशेन वावर करतल्या हर एकल्यां पासत ह्या फेस्ताक दान मुर्दोम देवन आमकां कुमो केल्ल्यां पासत दान बसयल्ल्यां पासत हर एकल्यां पासत आमी मागया. त्या दिसाचो संभ्रम भोव आत्मीक रितीन आमकां दादोस करचो, ग्रेस करचो, कृपया आशिर्वादांनी भरचो संभ्रम जावं दी म्हणून आमी मागया. ह्या संभ्रमा मुखांतर आमी चड आनी चड देवाक लागीं जाल्ले मनशां जावचे खातीर आमी मागया. ह्या संभ्रमा वरवीं आमची भक्त खरेपणी वाडचे खातीर आमी मागया. आनी सांगाता कितेंच अडकळ अडचण नासतना, पावस नासतना लोकांक बऱ्या रितीन येवंक आनी लोकांक बऱ्या रितीन वचोंक, येतेल्यांक तांच्या पैणांत देवाचें रक्षण मेळोवंक, वेळार तांणी येवन पावोंक, कितेंच अडचण तांच्या पैणा वेळार, अडकळ तांच्या पैणा वेळार जायना जावच्याक सोम्याची ससाय, सोम्याचो आदार आमी मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर, कश्टांत आसलेल्यां खातीर, निराशांत आसलेल्यां खातीर, भुरग्यांक खातीर, विविध गरजांनी मागोवंक सांगलेल्यां खातीर हर एकल्या खातीर मागून तांचेर देवाचे कृपे बेसांव आमी मागया. पवित्र सक्रामेंताचे बेसांव आमचेर आनी समेज तांचेर घेवच्याक दिबेर पडून आमी गावया गीत येद्या वडा सक्रामेंता. Wada Sakramenta Sastangaman Karuya Urvilatya Rupa Putra Novyuriti Adarya Sarvan Vecha Askat Vishwa भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी ना पडता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंताक घाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ಇದೇ 2025 ಜೂನ್ 13 ಶುಕ್ರವಾರದಂದು ನಾಡಪ್ರಸಿದ್ಧ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲ್ಪಡಲಿರುವ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ನೀಡುವ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರೆಯೋಲೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರ್ ಅವರು ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿ ಭಕ್ತರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಸಂಪರ್ಕಾಧಿಕಾರಿಗಳಾದ ವೀರೇಶ್ ವಿಕ್ಟರ್ ಮಾರಸ್ ರವರು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ನಡೆಸಿಕೊಟ್ಟು ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ.
ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ಬನ್ನಿರಿ, ಮಹಾ ಜುಬಿಲಿಯ ಈ ಪಾವನ ವರ್ಷ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಭೇಟಿ ನೀಡಿರಿ. ದೇವರ ಅನಂತ ಕೃಪಾವರಗಳಿಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗಿರಿ.